थोड़ा आगे चलो उधर खाली आ रहा है उधर ही डालो तू थोड़ी किधर गाडी वयच्या मागीर प्रॉब्लेम जातले न्हू काल 20 तारीख काल जो पाऊस पडला काल 3:30 स्टार्ट जाल्लो पळय तो पाऊस असो पडलो की 2 वरांक आयज अख्ख्या म्हापशेच्या थंय उदीक जाल्लें पण आयज अशी परिस्थिती जाली की ह्या म्युन्सिपालिटीची आणि PWDची तर आम्ही निवेदनात 3 वर्सां पासून दिल्ली की 3 वर्सां जाली आता आम्ही हांगासर जी शॉपां आहात मामलेदारान ज्या मामलेदारान सगळ्यांची मशिनरी आयज ह्या एक शॉप आहा हेतून तर म्हाका 1 मिटर उदीक आसलें तेजें 1.5 लाखाचें लुकसाण जालें पण आयज कितें आसा हे सगळे नियंत्रण हे म्युन्सिपालिटी आसा पण म्युन्सिपालिटी आपल्या जबाबदारी कसलीच घेयना जी आयज म्युन्सिपालिटी जी आसा ही फक्त सत्ताधारीची आणि आपले कशें चलता पळय त्या हेजेर चलता पण आयज आमी पळयतात की आयज जनतेचे पळोवपाक जाय जनतेक कितें जाय हे म्युन्सिपालिटीक ना म्हापशाच्या आमदाराक पडले ना आमदारान पासून काल जे पाऊस पडटा समज डांबरीकरण केलें पण ही डांबरीकरण करणे पासून कसली करता जनतेचो पयसो कसो वाया करता हो सरकार हो कसलो आसा पळय तो पळोवपाचो की सरकाराक जाय फक्त तेतून मलाई कशी मेळटा ती घेवपाची पण ज्या पावसात भर पावसात तो डांबरीकरण करताना आनी काल तेणें इतलो पावस पडलो की तेणें हटकून पासून ना मार्केटान ना खंयच्याच दिशेक तेणें वचून पळोवना काल खोर्ले पासून एक्सिडेंट जालो काल तो एक मनीस व्हांवून गेलो पण अशा ह्या वर्सान वर्सा त्या हेजेर जंक्शन आमच्या खोर्ले जंक्शनाचेर उसापकर शॉपाचेर थंयसून जो लाट येता हर पावसाक आमकां थंयसर भुगचें पडटा ती ट्रॅफिक जाम जाता जवळ जवळ तेचेर 1 मिटराची उदकेची अशी लहरां येतात पण आयज जी झोपडपट्टी आसा आनी झोपडपट्टी गटारां नात आनी तो दोंगर भागासून जो उदीक येता ते सगळे म्हापसा शहरान येतात मार्केटान येतात ते मार्केटाचो चॉकअप जाता कालची परिस्थिती अशी आसली की ह्या बिल्डींग टोटल मार्केटाची जितकी एरिया आसा तेतून 1 मिटराचें उदीक आसलें पण व्यापाऱ्यांनी काल सगळो आपलो धंदो बंद करून भायर गेले म्हापसा बार्देस बाजारान पासून 1 फुटाचें उदीक आसलें इतलें आसून पण अजून म्हाका इतलें सांगून सोडून आयज 3 वर्सां जालीं
ना कलेक्टर ना मामलेदार इतले मोठे आता हे सरकारी जे जॉब दप्तरी आसा त्या दप्तरी पासून कोण पळयनात पण ते आपल्या हेजेर करता पण निदान तरी एक म्युन्सिपालिटी कर्तव्य आसा आणि म्युन्सिपालिटी कामदार जे आसात ते जेन्ना ऑफिसर येतात रावतात उभे पळयतात तोंडान चालले सध्या आताची परिस्थिती तुम्ही पयली आसतली की जेन्ना 5-6 जाण त्यांची कामदार आसले आणि आता पयलीं 2 जाण आसात आणि त्या हेजे 19 नंबराचो वॉर्ड मेंबर आसा सुधीर कांदोळकर तो थंय आता होतो पावसान भिजून तो आता 2 वरां जाली थंय तो काम करता शिपी 2 वरां तोंड दाखयलें तो गेलो पण अशा ह्या परिस्थितीत ह्या म्हापशा शहराची उदरगती कशी जातली आयज 28 वर्सां जाली ह्या 28 वर्सांत कसली सुदारणा जावंक ना जे आमकां आमदार मेळ्ळे हे म्हाका दिसता आमदार हे दळबद्री स्वताचो हेतू साधणारे पण कांयच करूंक ना डांबरीकरण आयज तुमी रस्तो पळयल्यार सगळी कडेन आख्खे रस्तो खणून दवरलेला लोकांचे एक्सिडेंट जातात कितें जातात पण हे सगळें जावपाचे कारणीभूत आहात हे आमचे म्हापशाचे नगरसेवक आणि आमदार कारण की तेजें नियंत्रण तेतून ना आणि कसली सुविधा ना तेन्ना हांव मागता CMा कडेन की म्हापशान जाता तितली सुविधा करपाची पावसा भितर आतां आनी 4 म्हयने पावस आसा पावस सुरवात जावंक ना हे 2 दिवसांच्या पावसात जर ही परिस्थिती म्हापशाची आसा तर फुडें म्हापशाच्या हेतून ही रोगराई आणि सगळी ही परिस्थिती जातली आणि हे नियंत्रण फाल्यां आमच्या हातीन जावचें ना तेन्ना CMान हेजेर लक्ष घालपाचें तशेंच नगरविकास मंत्र्यांनी लक्ष घालपाचें की ही जी आज गटार आणि ही जी आसा PWD सांगून ही गटार जाता ती बेगीन ताबडतोब त्याच्या आपल्याला करपाचें डांबरीकरण फुल हॉट मिक्स ना केलं तर पण डांबरीकरण जे खड्डे पडलेले आसा ते बुजोवपाचे आणि हो एक्सिडेंट जे आपत्कालीन घटना घडटा ते हेजेर मातशें नियंत्रण हाडून हेजेर लक्ष घालपाचें. मॅडम आमी आसा सध्या हांगासर नुस्त्याचें मार्केट जें आसा थंयसर डिसिल्टिंग वर्क जे आसा ते चालू आसा. आमचें ऑनगोईंग डिसिल्टिंग वर्क आसा आमी JCB घालून जी एरिया हांगासर काल ब्लॉक जाल्ली म्हणजे पाटल्यो नाल्यार आनी कितें तरी आमी आतां पळयता की हेल्मेट आनी कितें कितें आमकां मोस्ट ऑफ ऑल हांगासर सगळें घाल्लेलें मेळ्ळें आसा ते आमी आतां डिसिल्ट केल्लेलें आसा हो नाला डायरेक्ट कनेक्ट जाता मेन WRD नाला तोय बी होता WRDचो नाला WRD थ्रू तेंच्यांनी डिसिल्ट करपाक चालू आसा तें कंप्लेना खातीर कंटिन्यू ती फुडें वयतली. तशेंच आमचें उसापकर जंक्शन आसा थंयसर सुद्दां आमचें JCBचें डिसिल्टिंग चालू आसा त्या तरेन आमी बाकीचे जे खंय खंय ब्लॉक्स आमकां तशें कॉल्स येता त्या प्रमाणे आमची टीम सगळ्या कडेन घातलेली आसा त्या प्रमाणे काम चालू आसा. सो आतां मेरेन कितले कंप्लीट केल्ले आसा डिसिल्टिंग? डिसिल्टिंगाची प्रत्येक वॉर्डान आसा प्रत्येक कावन्सिलर आपलें फॉलोअप करून आपलें काम करून घेतात. प्रत्येक वॉर्डान आमी पावले त्या तरेन आमी तांकां लेबर थोडे सप्लाय केले आसा. तशेंच आमची कंटिन्यू आमी लेबर दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. तशें अवेलेबिलिटी आमकां हे आसा वर्कर तशें दितले आनी ते इश्यूज आसा ते सॉल्व करतले. खंय तरी हे डिसिल्टिंग वर्क एप्रील-मे म्हयन्याच्यानूच स्टार्ट जावपाक जाय आशिल्लें अशें दिसता. हय एक्चुली जावपाक जाय पण आमचें मातशें डिले जालें म्हणजे कारणान मातशें टॅक्निकल इश्यूज जाले आनी मातशें डिले जाले हे जालें पण आमचें हे 28 तारखेच्यान आमचें कंटिन्यू मार्केटान आमचें डिसिल्टिंग चालूच आसा तें आतां पर्यंत चालू आसा. WRD तर्फे हे आतां डिसिल्टिंग जातलें काय म्युन्सिपालिटीच्या तर्फे? आतां मेन नाला आसा ते डिसिल्टिंग WRDच करता. आतां हांगासर आमी JCB घातले जे थोडे ओपन म्हणजे ब्लॉकेज मेळ्ळा ते आमी JCB घालून ओपन केले.